आज ही आमची भारतीय जनता पार्टीची एक व्हडले मोर्चा म्हणल्यार लिडर सोदून काडपाची आनी तांकां आयज हे पदवी दिवपाची म्हणजे तांकां भितर घेवपाची डिक्लेअर करपाची आयज हे मिटिंगेक म्हाका आपयला हांगसर आनी म्हाका खूब उमेद दिसता की जी भारतीय जनता पार्टीचे एक ती घाल्ली आमच्या घराकडे हांवें भेण्याक ती घाल्लें हांवें म्हज्या नातवाच्या हातान भेण्याक कितें ती घातली आतां ती भेणे सामकी फुलोवन आयले सामके तशें हे भारतीय जनता पार्टीचें बी आमच्या घरांत मनोहर पर्रीकारान म्हाका काँग्रेसीची तिकेट मेळटाली ती आतां ती काडून भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जावंक सांगलो सगळ्यांक आमच्या गांवच्या लोकांक अरे हो काँग्रेसचो रावण आमगेर येता आतां एकदम BJP जालो आनी हांवें आयकपाचें जायते लोकांची BJP भजे अशें भोंवता आसतना सगळीं उतरां आयकली आमचे बराबर म्हाका आदार दिवपाक जायते जाण आयज इले करून आनी चड तातूंत सगळ्यांत व्हडलो जाचो हांव आदार करता तो हो ऑर्डरीचो घोव वा पोरफीर पयलीं ह्यो दोतोर आमचे बरोबर या हें व्हडली मागीर पोरफीर आनी हांव भोंवता सगळे बऱ्यांनी भोंवले इले करून एक इलेक्शन जालें मागीर पळयताले दुसऱ्या इलेक्शनान म्हाका पर्रीकार मारलो तूंच रावलो हांव रावलो आनी मातशें वोट सरलो आनी एक पाट इलेक्शन रावलो सामको तेंकोन पावलो एका तेंको वता आनी आतां पळय संवसारान कितें जावंक शकता आनी कितें जावंक शकना पळय तें जें बराबर हांव आरे तुरे करून जोगडटालो जोगड नाशिल्लो आमी तेन्ना तेच बराबर आयज हे पार्टीक ताका आमी कितें हाडलो ही जी त्या BJPची ताकाय एक काँग्रेसीक भोंवलेलो सामको मुंगलेलो मनीस त्या मनशाक आमच्या पार्टीन भितर हाडून आयज आमी ताजे सगळे आमचे कार्यकर्ते बाब शशी प्रेमानंद श्यामसुंदर बर्फी आनंद हे सगळे लोकांनी आज तुमी सगळे एककडे जावन हाका जिखून हाडपा खातीर आमी आतां आवडटात आनी आतां रोखडेंच इलेक्शन जातलें आनी त्या इलेक्शनान काय 100% हांव बरोवन दिता तुका हांव सगळ्यांत जाणटो अबाव 80 म्हणजे इलेक्शनाक हांव नको खंय पावतलो म्हणून पूण इतलें हे सांगता हे इलेक्शनाक हांव हेजे बराबर वागुरतलो आनी हे फावट आमी मातशे रिसॉर्ट करून गेले आमचोच गुन्यांव जालो हे फावट गुन्यांव बी कांय जावपाना बरे मेजॉरिटीन आमी जिखतले काय जिखले ना सांगूया भारतीय जनता पार्टी खातीर कित्याक मत मारचें तें भारतीय जनता पार्टी ही लोकांची सेवा करपाची पार्टी आनी आतां जें पळय कितें चलता फुडें तातूंत आतां दुसरे पळय आतां कोणी रावतले आमचे कोत्राक ते रावतले म्हणटा ते काँग्रेसवाले आनी आयज काँग्रेसवाल्यांनी कितें केलां आख्या इंडियेक कितें केलां सगळे टीव्हीचेर पळयता तुमी ते काँग्रेसवाल्याचो राहुल गांधी ते भोंवता आमची इंडिया कशी काबार करची भायर संवसाराक भोंवता लोकांक पयशे दिता आनी आपलो इंटरव्यू घेवपाक लायता अमेरिकेक भोंवता हांगा भोंवता इंडियेक तें अशें जालां इंडियेक तशें जालां आनी आतां ते जेन कॉक्रोच पार्टी कॉक्रोच नांवूय बरें पळय कॉक्रोच पार्टी म्हूण केल्या आनी आख्याच आमच्या भारताक उजो लावपा खातीर तो फुडें सरता असले पार्टी तुमी मत दितले सांगा कोणी राव तो हे पार्टी मत दिना कित्याक लागून ताजी पयलीं ते पार्टीचें कितें तें तुमी जाणात आनी आतां पयलीं सगळें बरें आसा आतां आमचे मातृभुमी म्हणजे आमी जेका आमी ते माय म्हणटात ताकाच उजो घालतात असले मनशाक असले पार्टी केन्नाच मत मारूं नाकात केन्नाच मारूं नाकात चुकोन बसून तेजें नांव घेवं नाकात कोणी राव तो आमची पार्टी लोकां खातीर आतां कितें जाता आमचें मातशी
कम्युनिकेशन एकमेका कडेन घेवपा जाय. आतां आमचे इडेन जातले हे आतां मनीस जातले किसान मोर्चा हे मोर्चा ते आतां फुडें सरतले तेन्ना हांव इतलें चोडी उगत केना. खूब लोक आसा उलोवपाचे. आमकां मातसो उगत जालो. आमचो एकटो कोणी मातसो बरो ना तो मणिपालां आसा ताका हाडपा खातीर उगत जालो म्हाका आनी ताका. आमी सगळे येवपाक सिल्वेरी बराबर रावतले. सिल्वेरीकूच तिकेट मेळटली आनी सिल्वेरीक आमी बरे मतांनी निवडून हाडटले. सगळ्यांक सांगता हाडयो काय नाका हाडया. ह्या पाट कसलीच हांवें फाटल्या पाट पळयलां मातशें एवढे तेवढे आमचे घुसले ह्या वाटेन त्या ठिकाणी सांगले ह्या पाट आमी कशेंच घालचे न्हू बरें मतान हाडया आनी तुमकां परतें देव बरें करून म्हणटा. आनी सगळ्यांक म्हाका तुमी 2 रुपया उलोवपाक दिली. हांव देव बरें